हो निषेध दिवस इमर्जन्सी जी लागिल्ली आणीबाणी तो आणीबाणीचो जो दिवस आशिल्लो तो जून 25, 1975 आनी त्या वेळाचेर सत्तेचो मस्तेन सत्तेचो माज अहंकार इतलो आशिल्लो त्या वेळाचेर जे इलेक्शन जे इंदिरा गांधी त्या वेळाचेर जिखिल्ली ताका कोर्टान अलाहाबाद कोर्टान जेन्ना निवाडो दिलो की त्या इलेक्शनाच्या हातूंतल्यान तिची सत्ता जी आसा तिचेर रावपाचो अधिकार ना ताणें पांय उत्तर जावपाचें त्या वेळाचेर सत्तेचो गैरवापर करून आपल्या मंत्रिमंडळान कोणाकूच विश्वासान घेना आसतना कावन्सिल मिनिस्टरांक कोणाचेच कॅबिनेट मिनिस्टरांक कोणाक हें घेना आसतना अचानक आणीबाणी लायली सगळ्याचे लायटीचे कनेक्शन काढून उडोवप पत्रकारांचेर दडपणां हाडप कांय बरोवपाक दिवप ना आवाज काडपाक दिवप ना आनी अनेक 1.5 लाख सुमार लोकांक नेत्यांक जे कोण आवाज उडयताले तांकां काडले आनी भितर उडयले आनी जाचे जवळ जवळ 22 म्हयने 21 म्हयने लोक जेली आशिल्ले अनेक लोक त्या वेळाचेर मेले सुद्दां म्हणजे 22 जाण मेले हाची नोंद आसा त्याच बरोबर ह्या घटनेक लागून सबंद राजकीय हातूनच सगळें परिवर्तन जालें कारण लोकां मदीं भंयाचो वातावरण घटना बदलुपाचें हें सगळें जें कारस्थान आसा तें सगळें काँग्रेसीच्या काळान जालां इंदिरा गांधी ताजी सगळ्यांत मेन पर्सन म्हणजे केंद्रबिंदू जर कोण आशिल्ले ती इंदिरा गांधी आशिल्ली आनी त्या आणीबाणीच्या विरोधान लोकांनी आवाज केलो आमचे हांगा वास्को आर्लेकर आसतले त्याच बरोबर अनेक कार्यकर्ते दत्ताबाब नायक त्या वटेच्यान म्हणजे हातून पराडकर असे अनेक कार्यकर्ते हांगा गोंयांत सुद्दां तांकांय जेलीन उडयल्ले प्रेसाक हें नाशिल्लें स्वातंत्र्य नाशिल्लें आनी मागीर जेन्ना मागीर ह्या सगळ्याचो आवाजाचो एक सगळें जालो तेन्ना मागीर इलेक्शन जालें फाटलें मागीर 1977 नंतर त्या वेळाचेर पूर्ण बहुमतान मोरारजी देसाईच्या सरकारान इंदिरा गांधीक नानफेट करून उडयल्ली आसा आनी म्हणून हो दिवस जो आसा आयज 50वें वर्स याद करता इतिहास लोकांक कळचो येणाऱ्या पिळगेक कळचो म्हणून हो निषेधाचो कार्यक्रम आयज हांगा आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते जमलेले आसा ते फक्त आमचे ब्लॅक डे मनोवपाक लागून आनी तेज्या लागून आयज सगळे आमचे गांवचे जे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे जे कार्यकर्ते सगळ्यांनी ब्लॅक ड्रेस घालून येयलेले आसा आनी निश्चिताचे बँड आयिल्ले आसा ब्लॅक कलरचे सगळ्यांनी आपल्या आपल्या हातीचेर आयज जेन्ना आमी उगडास करता 1975 25 जून जेन्ना ही एमर्जन्सी आख्ख्या भारत देशाक लायली आनी जे त्या टायमाचेर जे लोकांक जे त्रास जाले जो लोकांचो अधिकार आसलेलो जो कॉन्स्टिट्यूशन त्या टायमा वयलो आमचो आसलो तो लोकांच्या विरोधाक वचून तेन्नाची प्रायम मिनिस्टर तिणेन हो एमर्जन्सी लायलो आनी तेज्या लागून आमकां सगळ्यांक खबर आसा कितलेशे लोकांचेर अटक जाली प्रेस जेका आमी म्हणटा प्रिंट मिडिया त्या टायमा वयली जेका आमी म्हणटा 5th पिलर ऑफ आमचे कॉन्स्टिट्यूशन जाल्यार तेन्ना तांकां सुद्दां कसलोच तेंच्यांनी अधिकार दिलेलो नासलो तांकां सुद्दां सगळ्यांक बंधन हाडली आनी तेज्या लागून जो एक वायट डिसिजन त्या टायमाच्या प्रायम मिनिस्टरान काँग्रेस सरकारान घेतलेलो तेजे म्हाका दिसता खुबशीं लोकांक दूख जालें त्या टायमाचे लोकांक त्रास जालो आनी तेज्या लागून म्हाका दिसता आयज आमी ऑलमोस्ट 50th इयराक पावलेले आसा 1975 आफ्टर आनी तेजो उगडास करतना आयज आमी हो निषेध कार्यक्रम ऑर्गनायज केलेलो आसा आनी कालूच आमच्या गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांनी सांगलेले आसा की खरी जर कॉन्स्टिट्यूशनाची कोणें हत्या केल्लेली आसा जाल्यार ती त्या टायमाचें सरकार काँग्रेसीचें सरकार त्या टायमाचेर तेंच्यांनी जी खरी कॉन्स्टिट्यूशनाची हत्या केल्लेली आसा आनी जो भारतीय जनता पार्टीचो प्रधानमंत्री आसा श्री नरेंद्र मोदीजी हेजे विचार केन्नाच तशें नासले फक्त ताका लोकांनी मिसइंटरप्रेट करून तेंच्यांनी इलेक्शनाक लागून फायदो जावचो म्हणून हो कॉन्स्टिट्यूशन चेंज कर कॉन्स्टिट्यूशन चेंज कर तशें ना गेली 10 वर्सां जाल्यार आमचो प्रायम मिनिस्टर आसा श्री नरेंद्र मोदी केन्नाच असली तेंच्यांनी कसलोच विचार सुद्दां नासलो आनी हे फुडें सुद्दां जो कॉन्स्टिट्यूशन ताका आमी मान्य करता सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते जावं हे भारतीय जनता पार्टीची पार्टी जावं हे आमचो गव्हर्मेंट जावं हो ते कायद्या प्रमाणे सदांच आमी वयतलो हेज्या लागून म्हाका दिसता जी दिशाभूल हे काँग्रेसीन केल्लेली आसा खरे त्रास कोणें केले जाल्यार ते काँग्रेसीन केलेले आसा ही एमर्जन्सी आजच्या दिसा जे 25 जून आसा 1975 इन्सिडेंट जाल्लो जी लोकतंत्राचेर हत्या जाल्ली पळय ते निशेध करपा खातीर हांगा आमी उपस्थित आहा आनी त्या पक्षान तेन्ना केल्लेली कुकर्माचे आयज ते फळां भोगता म्हणून लोक तांकां सत्तेच्यान पयस दवरता
आणि आमचो भारतीय जनता पार्टीचो पक्ष बऱ्या नेत्यांक घेवन देशाक फुडें व्हरपाचें काम करता आणि नागरिकाच्या भलायकी खातीर प्रत्येक गोष्टी ह्या देशान करीत हाडीत आसा आणि सगळ्या नागरिकांनी ह्या देशाक फुडें व्हरपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सारख्या व्यक्तीच्या वांगडा रावचे आणि भारतीय जनता पार्टी वांगडा रावचे हेच सगळ्यांकडे मागणी आहे. धन्यवाद. तुम्ही पळयतात GNH.